बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 89 वर्स 11. Psalm 89 verse 11. आकाश तुझे, पृथ्वी तुझी, संसार आणि तांतू आसा तें सगळें तुवें घडलाय. वय मगचनो आमचो देव आमचो रचणार सगळें ताचेंच जावन आसा. ताची रचना आमी देवा मुखार येवया. सर्वपदवीदार देव तो आनी ताका नमान करया, आराधन करया, वंदिया आनी आमी गावया हें भजन. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सोम्या मुखार कलतेपणी, सोम्या मुखार कलतेपणी, आठवण उपकार भक्तीपणी, आठवण उपकार भक्तीपणी. सोम्याक तुमच्याच वंदिया, सोम्याक तुमच्याच वंदिया. वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वय निरंतरी देवाक वंदिया. आराधन करया, ताका मान करया. तो आमचो रचणार, पोसणार, सांबाळणार देव. तो आमचो सवय सोडवणदार, तो आमचो मजतदार देव. आमी ताची रचना. ताणें आमकां रचला, सगळें ताणें रचला. खरी एक रचना ताका खाल जातात. आज आमी ताची भुरगीं, ताची परजा, ताचे मुखार येवया, ताका वंदन करया, आराधन करया, मान करया. आनी ताची दया, ताची कृपा आमी मागया, ती आमी जोडया. आयला धनिया कर दया, आयला धनिया कर दया. दाखय सोम्या तुझी माया, दाखय सोम्या तुझी माया. वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सुम्याक आराधन करया आमी. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्याक वंदिया. ताजे समोर आमी येवया. तो देवांचो देव, रायांचो राय. ताका आराधन, स्तुती, मान फावो. We worship you, we adore you, Lord. सर्राष्ट्रांच्या नावान, सर आमच्या कुटुंबांच्या नावान, आमचे संतत, सर जनांगांच्या नावान तुका आमी आराधन करता. सर्गीं दळबरां सवय मेळोन, मरी माय सांत बाप सवय सांत भक्तां सवय मेळोन
संगत मेळलेली आमी सुमया तुका वंदन करता, तुका नामान करता, आराधन करता. We worship you, we adore you, Lord. Bless your name. Hallelujah, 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 hallelujah. Vandiya, vandiya, Sumya vandiya. Surastrano, Surastrano, Jalangano, Devak vandiya. होय आम्ही देवाक आराधन करता, वंदन करता हर एका सकाळी. आणि आज प्रत्येक पौडी आमी संगता मेळोन ना केवळ आमच्या नांवान बगार आमच्या कुटुंबाच्या नांवान, आमच्या हर एका संततीच्या नांवान, हर एक जनांगाच्या नांवान, हर एक राष्ट्रांच्या नांवान सर्गी दळबरां सुवे मेळोन मोरी माय सांजुजे बाप आणि ते सांत भक्त कोण सर्गार आसात देवाक निरंतरी वंदन करतात, देवाक निरंतरी आराधन करतात. आज आमी सुमेस्तां सुवे मेळोन देवाक आराधन करतना मोगाळ भवानी म्हणी देव आमकां कृपेन भरता. देवाचें विश्वासीपण आमकां तो परगट करता. कीर्तन 89 Psalm 89. दाविदा कडेन देवान केल्लो करार, देव कशें दाविदा कडेन तो केल्लो करार तो सांबाळटा गी म्हणून ह्या कीर्तनान व्हडलें कीर्तन हें आमकां वाचूंक मेळटा. थोड्यो वळी आमी काडया. ह्या सेवाक आमी अर्गां दिवया. आमचें थंय विश्वासी देव जाता. आमी ताचे समोर येवन ताका आराधन स्तुती करता आसतना ताचें विश्वासीपण तो आमकां परगट करता. ना केवळ आमच्या पुर्वजां थंय, ना केवळ दाविदा थंय, बगार तुजें थंय आनी म्हजें थंय. थोड्यो वळी आमी काडया. कीर्तन 89 1 to 4, 28 to 34. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा. Psalm 89 1 to 4. सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससनाक गायतलो, संततीचे संततीक तुजें विश्वासीपण हांव परगडतलो. हांव उसारतां तुजो मोग ससनाक तकता. सर्गार तुजें विश्वासीपण थीर करून दवरलाय. तुवें म्हळाय हांवें वेंचून काडलेल्या कडेन हांवें एक करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपूत दिला. तुजो वंश हांवें ससनाक थीर केला. सगळ्या संतती पर्यंत तुजें सिंहासन स्थापीत केला. ताचे थंय म्हजो विश्वासी मोग ससनाक सांबाळटलो. ताचे कडेन म्हजो करार सदां काळ थीर उरतलो. ताचो वंश हांवें ससनाक स्थापीत केला. आकाश आसा पर्यंत ताचें सिंहासन थीर उरतलें. एगडी बर आमचे दोळे आमी दंपया. दाविदा कडेन देवान केल्लो करार सांबाळलो. आज तुजे कडेन म्हजे कडेन देवान कितें आमकां कळीत केलां. देवाचें येवजण कितें जावन आसा देव तें सांबाळटा. देव विश्वासी, आमचे थंय विश्वासी जाला. देखून ताचे विश्वासीपण आमी गाजय जाय, ताका आमी स्तुती करी जाय. हे मात्र देवाक मानवता. आमी स्तुती करता आसतना ताचीं भुरगीं जावन ताका वळखतना ताचें विश्वासपण गाजयतना देव ताचें विश्वासपण आमचे थंय तो कळीत करता, परगट करता. तर आमी हें गीत गावया. पुरबायेचें स्तुती करया. गायता काळीज म्हजें आमच्या नव्या बुकांत I-24 पेज 188. I-24 गायता काळीज म्हजें सर्वेस्परा होगळीक तुजी. नांव तुजें वाखणटा गावून गितां महिमेची, कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी. सगळीं आमी सांगता गावया. ताळयो विडोवन संतोषान सुमया थंय संतोष पावया. तशें मोगा आनी विश्वासपणा थंय. गायता काळीज म्हजें
सर्वेस्परा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुझो खरो आनी मैपासी गैता काळीज मोचे सर्वेस्परा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुझो खरो आनी मैपासी गैता काळीज मोचे सुंदस पवया देवाते ताच्या मोगाते ताच्या विश्वासीपणाते जशे मोरी माय सदांच देवाची स्तुती करचीर आत्मो देवाची स्तुती करी लागलो तेचे सर्वस्व आज आमी त्याच देवाची स्तुती करया ताका नांव वाडया ताका वाखरया ताचे देह संतोष पावया मोच्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकाले म्हाका सांबाळ धरले उलो तुका मारताना तुवें म्हाका कांदिले काळीज दैरान भरले सगळ्या या काळजान मोच्या तुका हांव दीन वाचता तुझ्या दूता हुजीर कीर्तन तुझे गायता सर्वेस्परा गायता काळीज मोचे सर्वेस्परा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुझो खरो आनी मैपासी गैता काळीज मोचे देवाता निरंतरी संतोष पावया आमचे काळीज मौन आमचे सगळे आमचे सर्वस्व संतोष देवाचे उदर आमकां म्हणटा सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोदो तुजें काळीज जत्रेकता तें सर्वेस्पर तुका दितलो आज सुमेज आमी सांगाता मेळ्ळेली आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या संतते खातीर सगळ्या राष्ट्रां खातीर संवसारा खातीर सर्गी दळबरां सुमे मेळोन आज देवाक नावाडया तीन वासया ताचे विश्वास कोण आमी गाजोवया We thank you, Lord. We praise you. तुझ्या तोंडांतली ती उतराय काताना रासादीन वाजतले सर्वेस्पराची महिमा कितली वर्ती कोणते वाकांतले तुंबोरो विश्वासी मन
सगळ्यांक परगडतेले सर्वां प्रस्वरते तुझे नाव संभ्रमन गायतले सर्वेस पोरा गायता काळीज मोचे सर्वेस पोरा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गावून गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी मैपासी कैता काळीज मोचे आमचे दोन्ही हात उबारूया देवाक निरंतर येरगां देवया दशमोगा हालेलुया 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 आमची मागणी ताणें आयकल्ल्या खातीर तशें उतरांनी आमकां ताणें दोस केल्ल्या खातीर आमकां गठाय धैर्य दिल्ल्या खातीर बळ दिल्ले खातीर आमचे थंय विश्वास तो जाला तशें नांव ताणें आमकां कळीत केलां परगड केलां तशें नांवाक तशें मनाक आसर्गां दिवया Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. We praise you, we worship you, we adore you, we love you. We glorify your silence sound to Chanam Sudev sound to Devan Sudev. I'm so rai, I'm so amazed, wonder, I'm so voice. To come here again, the town, our town, to Judea, Santos Pautam. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Matthews Evangelist 30:3 वळ आयच्या वंजलांत निमाणे वाक्यम कायकूंक मेळटा मॅथ्यू 6:33 देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सोर वस्तूय तो तुमकां दितलो. Seek first the kingdom of God and his will and the rest will be added unto you. ओय मगाळ भवानी बिनी देवा थंय आमी संतोश पावचें देवाचें राज्य आमी सोदचें देवाची खुशी आमी करची हें आमकां दिसपडतें आमच्या जिवितांत पयलें आमी करी जाय. जर आमी देवाक सोदता देवाचें राज्य सोदता देवाची खुशी आमी हर एका संगतीन सोदता देव आमकां दादोशी करता देव आमकां उरलें सकड दिता देव आमकां कितेंच उणें करिना. देखून देवाचें राज्य सोदी जाय तर देवाची खुशी आमी जाणा जायचे तर आमी मागी जाय देवा थंय आमी निरंतर एक साळावळ आसा करीचे. देखून आमचें मागणें केवळ आमी म्हणटा ATM बरी जावन वचो. ATM म्हळ्यार कालें ताचें फूल फॉर्म एनी टायम मनी म्हणून. पूण ATM आमचो संबंध कितें ATM आमचो संबंध केवळ आमी तें कार्ड घालचें कार्ड घालतना मागीर आमचें पिन आनी घालून आमी पयशे काडचे पूण कार्ड घालतना मात्र संबंध मागीर दुसरे फावटी आनी एक फावटी येता आमचेर संबंध ना. थोडे फावटी आमचो संबंध देवा थंय तसो जाता गरजेन मात्र देवाचो उडास काडचो गरजे आकांतान मात्र आमी देवा कडेन वचचें हेरा वेळार आमी बिजी मगाळ भवानी बेने. पूण एका दिसा आमी सकाळीं इल्लोसो वेळ सकाळीं मात्र न्ही थोड्यांक सकाळीं जायना जबरो सकाळीं वा दोनपरां वा दिसा मदें वा संजेर न्हिदोंक वचच्या पयलें एक इल्लो वेळ आमी देवाक दिलो जाल्यार वय तो देव आमचो रचणार पसणार सांबाळणार तोच आमचो सोमी सुडवंदार तोच आमचे थंय जी येता पवित्र आत्म्या थंय वस्ती करता म्हणून ताका आमी वळखल्या तर ताका आमी पळयलें तर आमचो संबंद आमी बांदून हाडलो तर देवाचें रास आमचे थंय स्थापन जाता देवाची खुशी आमकां कळीत जाता आनी देव आमकां संतोशान वा ताच्या समाधानान दवरता. देवाचें रास म्हळ्यार कितें नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष. God, joy of the Holy Spirit.
देव आमकां ताचे तें संतोष भरीत करता. आमच्या जिवितान कश्ट आसा जावं बरो, आमच्या जिवितान विराराय आसा जावं बरो, आमकां पिडा शिडा वा कितेंय आमकां दोस्ता जावं बरो, पूण देवा थंय जियेतल्या ताचे जे संबंध आसा केल्यांक निरंतर एक साळावळ आसा केल्ल्यांक देव कांय उणें करिना. देखून मोगाळ बाबा आनी बेनी आमी दोळ दांपया. आज लॉर्ड आज समय कडेन कृपा मागया. जशें मरी माय देवान वेंचलेली ती आमची बरीचशी एक मनीस, पूण देवाच्या कृपेन भरलेली. देवान विशेष कृपा तिका दिली आनी देवा थंय ती संतोष पावली. देवाची खुशी तिने केली. देवाच्या राजान ती जियेली आनी देवाक तिने निरंतर येरगां दिली. आज आमी तेच कृपा आमचे खातीर आनी कोणा खातीर आमकां मागोवंक जाय. आमच्या कुटुंबा खातीर, मोगाच्या मनशां खातीर, आज कश्टां संकश्टांत आशिल्ल्यां खातीर, समेस्तां खातीर आमी मागया. आमी हें कंतार गायतना आमचें समर्पण आमी करया. E57 पेज 141. म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय सुमया. Moje जिणयेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सुमया. मोजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय थंयसर दाखय सुमया. म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सुमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय थंयसर दाखय सुमया. वय देवा थंय आमी संतोष पावया. ताचेर आज आमचें तें स्थापन जावं. ताची खुशी तो आमकां कळीत करता. ताचे थंय जियेतना एक संबंध आमी रचता. अशी कृपा आमी आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, मोगाच्या मनशां खातीर, समेस्तां खातीर आमी मागया. एक मागण्याची कृपा आमकां मेळच्या. ताची खुशी आमी सोदून काडच्या. ताची खुशी आमी जाणा जावच्याक सुमी आमकां आशिर्वादीत करूंक मागया. मागले जावं दी वाटयेक म्हाका खुशी तुजी करूं. दैवीक शेगून जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडोवंक. म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सुमया. मोजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय थंयसर दाखय सुमया. म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सुमया. मोजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय थंयसर दाखय सुमया. वय आमकां आज भेटोवन याम दिवया. जे कितें आमकां देवा तावन पयस करता तें सगळें आमी समर्पया. कसली कंत बेसाराय आमकां आज दोस्ता तर, कसली पिडा शिडा आमकां आसा तर, कसले कश्टां वयर कश्ट संकश्ट आमकां आयल्या तर, आमी ते दीस पोर कंगाल निराश जाल्या हांव तर सगळ्यांची जग दिवया. जेजू आमकां सुडका दिता. आमची पातकां पिडा शिडा काडुल्लो तो. ताच्या गाया वरवीं आमकां ताणें बरें केलें, गूण केलें. ताचे ते आमकां तो सुडका सुडवून दिता, बरें करता, बक्षिता. चोर आमची कंत बेसाराय तो काडता, विशेव दिता, समाधान दिता. ताच्या रासांत आमी जियोंक आमकां फावो करता तो. ताची खुशी करूंक आमकां जाय अशी कृपा दिता.
सगळो संसार, विविध राष्ट्र, आमचो देश, आमचो गांव, आमचे कुटुंब, आमच्या मोगाच्या मनशांक जे कोण आज कश्टा संकश्टान देवातान पयस गेल्ले आसा भेटोवया. काजारी चोड्यांक भेटोवया, वेगळ्या सराच्या वाटेर आशिल्ल्यांक भेटोवया, भुरग्यांक युवसनांक भेटोवया, अस्कत कंगाल आशिल्ल्यांक भेटोवया. सुमेरी एकल्यांक कृपा दी म्हूण आमी मागया. ताची जाणवाय, ताची समजणी आमकां मेळच्या, ताचो मोग, ताचे विश्वास एकल्यान सागच्या आमी मागया. लेट्स प्रे. दैविक जाणवाय मोच्या आत्म्यान वाडून सोडून येऊन दी. मोगतो तुजो सोम्या म्हाका तुजे थंय ओडून दी. मुझे जिणेन मोजे जिणेन तुजी खोशी करूं शिकय म्हाका सोम्या. मोजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय थंयसर दाखय सोम्या. आमचे दोनी हात उबारे आनी गवया सांगता. मोजे जिणेन तुजी खोशी करूंक शिकय म्हाका सोम्या. मोजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय थंयसर दाखय सोम्या. दोनी हात बऱ्या स्तुती कर मागया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वय सोम्या तुजी कृपा आमकां दियास. कोलोमाच्या आमकां आशिर्वादीत कर. आमची कुटुंब आमची एक मागणी तेच शकना खातीर आमी मागता सोम्या. आमकां तुजी खुशी करूंक तूं आमकां शिकय. तुजे रास आमी सोदूंक, तुजे थंय संतोष पावोंक, तुजी कृपा आमी जोडूंक आमी एक बेसांव जावंक सोम्या. आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आमी खंय वता थंय लॉर्ड ब्लेस अस, हील अस, डिलिव्हर अस, सॅंक्टिफाय अस. तुज्या नांवान आमकां आशिर्वाद तूं कर. तुज्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर. In the name of Jesus, I bind all the spirits of evil, of sickness, of all that is keeping us bound, Lord. I break and bind them, send them bound to your feet. तुझ्या कुर्साक बंदी जाले सांग. तूं तांचे थंय जाय तशें तूं चलय. आमकां सुटका दी सोम्या. आमकां आशिर्वादीत कर. आमकां तुज्या कृपेन भर, मोगान भर. चड चड आमी तुका वळखोंक, जाणा जावंक, तुजें विश्वासपण गासोंक, तुका महिमा दिवंक, तुका साक्ष दिवंक आमकां फावो कर सोम्या. We pray this prayer in your mighty name, Jesus. Amen. मागे आमी विविध उत्सवां खातीर आस जल्मा दिवसाच्या रानकरची क्रिस्तीन मोंतेरो कैकंबा सेकंड बर्थडे झॅक मँगलोर अर्गां दिवंक आमकां विचारलां. बरें वर्स फावो केल्ल्या खातीर सुजान न्यूझीलँड. मरियमायेच्यान जेजूच्या मानाक जेसिंता लुईस मुंबय. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक नॅन्सी रोड्रिगस वालेन्सिया. अर्गां रिवन जॉयल आनी ग्लॅडलिन ग्लोरिया कुवेट. प्रत्येक उत्सवां खातीर आमी मागता. To get good job in Amazon company by Princita Carvalho Kundapur. Princita खातीर आनी एक प्रत्येक उत्सव दिता. Zita Carvalho Kundapur. त्या वतीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा मॉन्ट्रियल कॅनडा. जोसेफ रेगो बचपे बॅप्टिस्ट मेंडोन्स आनी कुटुंब 4th death anniversary. वलेरियन डिसोजा ऑर्लेम मालाड. मौरीस एंड लिली सिक्वेरा उडुपी. आलिस डिसोजा. Carmen Pinto Valencia 5th death anniversary. Natalia D'Souza Capriguda Mangalore. Lucy D'Souza Dubai. Alice D'Souza Mumbai. Juliet Montero Kuwait. Abraham Peter Wilson Allen Fernandez. Rennie D'Souza Leslie D'Souza Jacinta D'Souza Kuwait. तशेंच Marcel आणि Hilda D'Souza Denise आणि Juliana Ferravo Kuwait. ह्या उत्सवांसमय आमची उत्सवां भेटोवन सर आमच्यो रतिऱ्यो आमचे रियेक उत्सवांगाचर आयिल्ले भेटोवन सुम्याचें बेसांव आमी जोन घेवया.
मगचनो दैवीक लोरीतील मंदिरातर्फेन आम्ही युवजनांचे संमेलन आसा केला. यूथ कन्व्हेन्शन जुनांत आसतले. जुनाच्या निमाण दिसांनी जून 28, 29 and 30 शुक्रार, सोनवार आनी आयतार. आनी हे यूथ कन्व्हेन्शन चलोवन व्हरूंक हांगासर युवजनां येतलीं. दैवीक लोरीतील मंदिराच्या ह्या सकाळ सुवे जायते युवजन हे यूथ कन्व्हेन्शन आनी हातूंत विशेशता कितें म्हळ्यार ही रितीर मात्र न्हय, हे एक संमेलन जाल्ले निमती युवजनांक संबंद जाल्ले जायते विशय हांगासर त्या संमेलनांत आसतले. यूथ बँड, गॉस्पल बँड, तशेंच युथांच्या आयच्या काळार तांकां जाय अशी सलाह, सूचना आनी सबार तरांचे संगती ह्या संमेलनांत आसतल्यो. देखून तुमकां युवजनांक प्रत्येक तरान सर्वांक आमी मोगाचें आपोवणी दिता. हेरांक तिळसिया, तुमी येया. 3 दिसांचें संमेलन आमकां सुमेस्तांक प्रत्येक तरान युवजनांक बोवा प्रभुयाचें बेसांवांचें कृपेचें जावं. गीत नंबर ये 21 524 पेज नंबर 24. उतर तुझे ऐको का शेता, सौम्या तुका घेऊ कावला लेता, वेदी सरशी येऊ तुझ्या जेवणान बागेता, सौम्या तुझे तया वेग पडता. नामान सौम्या नामान तुका जेवना तुझ्या धडकर म्हाका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोनवाराचो दीस मरी मायेक आमी विशेश मान करता. मरी माय सदांच देवाच्या राजांत ताची खुशी करून जियेली. त्या बरी आयच्या वाचपांनी आमकां तो सुसंदेश मेळटा. देवाचेर विश्वास दवरून ताच्या राजांत आनी ताची खुशी करून जियोंक देव आमकां आपयता. एक घडीभर आमचे दोळ्या आमी धांपया. देवाक मेळोवंक आमी आयल्या. मरे माये बराबर आस्तीच्या विनवणेन देवाची कृपा आमी मागया आमचे खातीर आनी कोणा खातीर आमकां मागोवंक जाय. सुमेस्तां खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. देव ताच्या राजांत आमकां सदांच दवरूं, ताच्या कुशीकन जियोंक आमकां फावो करूं. आमच्या जिवितांत सबार बोडी देवातावन आमी पयस केल्या, ताची खुशी आमी करूंक ना. ताच्या राजांत आमी जियोंक ना. आमचीं पातकां वळखून सुम्या लागचें, एकामेका लागचें बगसणें आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदोदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो उसगुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगेन सदां संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत, सोमिया काकूत, क्रिस्ता काकूत, क्रिस्ता काकूत,
Somia kakutka, Somia kakutka. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा बोबा घेवन हांव कुंवार मरयेक आमी आज भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमच्या सुमया तुज्या पुताची येशू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. जेहोयादाच्या मरणा उपरांत जुदाच्या फुडाऱ्यांनी येवन राया मुखार सरपटून ताका नमन केलें. उपरांत रायान तांचें उतर आयकलें. तांणी सर्वेस्पराचें आपल्या पुर्वजाच्या देवाचें मंदीर सांडलें आनी ते पुजा खांब्याचे आनी मुर्तीची पुजा करूंक लागले. तांच्या ह्या अपराधाक लागून सर्वेस्पराचो क्रोध जुदाचेर आनी जेरुजालेमाचेर आयलो. तरी तांकां सर्वेस्पराची पाटी हाडचे खातीर ताणें तांचे मदें प्रवाद्यांक धाडलें. तांणी तांचो अपराध दाखोवन दिलो पूण ते तांचें उतर आयकलें नात. तेन्ना याजाक जेहोयादाच्या पुता जकारियाचेर देवाचो आत्मो आयलो. तो लोकां मुखार उबो रावलो आनी ताणें म्हळें, देव अशें सांगता, तुमी सर्वेस्पराचे आदेश कित्याक पाळिनात? ह्या वरवीं तुमकां कांयच बरेंपण जावचें ना. तुमी सर्वेस्पराक सांडला देखून तोय तुमकां सांडटलो. पूण तांणी ताचे विरोध गुटमूळ केलो आनी रायाच्या आदेशा प्रमाणे ताका सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत पात्रावण जीवशी मारलो. अशें जोवाश आपणाक जकारियाच्या बापाय जेहोयादान केल्लो उपकार विसरलो आनी ताणें ताच्या पुताक जीवशी मारलो. तो मरतना ताणें म्हळें, सर्वेस्परू हें पळोवं आनी परीकपण घेवं. 1 वर्स समतस आरामगाराचे पयजेन जोवाशा विरोध झूज केले. ते जुदांत आनी जेरुजालेमांत पावले आनी तांणी लोकांच्या फुडाऱ्यांक जीवशी मारले आनी तांचे कडचे लुटलेलें तें सगळें दमास्काच्या रायाक धाडून दिलें. आरामगारांची फौज थोड्या सैनिकां सवें आयिल्ली पूण सर्वेस्परान एक व्हड फौज तांच्या हातांत घाली. कित्याक इस्रायेलांनी सर्वेस्पराक आपल्या पुर्वजांच्या देवाक सांडुल्लो. अशें जोवाशाक पावती शिक्षा मेळ्ळी. आरामगारांनी कठीण पिडेंत वळवळतेल्या ताका सोडून गेल्या उपरांत ताच्या सेवकांनी ताचे विरोध गुटमूळ केलो. कित्याक ताणें याजाक जेहोयादाच्या पुताक जीवशी मारलो. तांणी ताका ताच्याच आंतोळणार जीवशी मारलो. ताका दाविदाच्या शहरांत निकेपिलो पूण रायांच्या समाधानींनी ताका निकेपिलो ना. देवाचें उतर, देवाचें उडोपकार. श्लोक. म्हजी दाळाय ताका सदांच दाखयतलो, म्हजी दाळाय ताका सदांच दाखयतलो. हांवें विसरून काडलेल्या सवें हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें शपथ दिला. तुजी संतत ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वलता बाळता तसलें सिंहासन तुका दितलो. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. सदांकाळ म्हजें बळेपण हांव दाखयतलो. म्हज्या सोल्ल्यान ताका विश्वासी रावतलो. ताची संतत सदांकाळ हांव सांबाळतलो.
ताचे सिंहासन मोळब आसासर उरतेलें. श्लोक म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. ताची संतत जर म्हज्या धर्मशास्त्राची बेपरवा कर्ण म्हजे कायदे मस्तीत, म्हजे विधी नियमां सांडून म्हजे उपादेश मोडतीत, हांव तांच्या गुन्यांवाक तोणको घेवन शिक्षा लायतलो. तांच्या पातकाक लागून तांकां जरबान मारतलो. श्लोक म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. तरी पूण म्हजो विश्वासी मोग ताचे वयलो हांव फाटीं काडचो ना. म्हज्या उतराक केदींच चुकचो ना. श्लोक म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कितलो वर्तो ग्रेस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताचे दुर्बळगे वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्याक. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते बरे परगडचे खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज दितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, कोणाकच दोग दनयांची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेश करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब्धतलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगुरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका. खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणीं, ती वंपिनात, लुविनात वा तुप्यांनी पुंजयनात, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मोदें कोण चिंता करन आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत, आनी न्हेसना विशांत तुमी कित्याक खंत करची. शेतांतलीं तीं कांट्या पुलां कशीं वाडटात तें पळया. तीं गोळानात वा वळिनात, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सल्मावराय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका पुला सारको न्हेसुल्लो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतल्या तणा सयत जर देव हे परी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या बावर्ताच्या न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियेवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें अनबावर्त्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा. देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजेकच पुरो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता.
जेजू क्रिस्तदय मुझ मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, सदां तुमी पयले देवाचें रास ताची खुशी उपरांत ह्यो सोर वस्तूय संगती देव तुमकां दिता. आज आमी आयकल्लें वांजलांतलें मातेवाच्या वांजलावस्वर 6व्या अवस्वरांतलें हें वाचाप. हांव एका व्यक्तीक मेळ्ळो, ब्रदर पावलूस म्हणून. सियोन आश्रम ताणें उक्तें केलां. सुमार एक 300-400 मेंटली चॅलेंज्ड पीपल. तांची जतन तो आनी ताचें सगळें कुटुंब घेतात. फाटल्या 1-2 वर्सांनी सुमार एक हांव पतयेतां चिंता 20 वर्सां जावन एक दीस ताका मेळटना तो म्हाका म्हणलो, हें मातेवाच्या वाजेलांतलें वाचप ताका प्रेरण जावंक पावलें. देव जर तर सुकण्यांक रूख झाडां फुलां फळांक तो सांबाळटा तर आमकांय सांबाळटलो. आनी तो म्हणटा ताच्या बँकान बँक बॅलन्स 0. तरी हरी एका दिसा तांकां खावंक जेवंक न्हेसोवंक पांगरूंक देवान उणें केल्लें ना. मोगाळ भावा आनी भयणी, केदळा आमी देवाचेर विश्वास दवरता, आमी पुंजायना, आमी लेखावरती आशा करिना. संवसाराची, वस्तूंची, पयशांची, दुडवाची करना. मगर देवाचे खुशी करच्यान आमी संतोश पावता. मोरयेमायन तशेंच केलें. आज आमी तेच कृपा आमचे खातीर ह्या बलिदानान मागया. आमेन. गीत नंबर C13 599 पेज नंबर 99. आमचे वोपसिता बापा, मन आमचे अर्पिता तुका, धन आमचे भेटयता तुका. Kasta wabraso, ge tu mogam chakal zaso, kan ge baba. म्हज्या बाबयनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्यातलें बलिदान आपल्या मनकरी महिमेक आमच्या खुशीच्या तवा सरीसफोर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुताचे आवय कांयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पसोती देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, सर कळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या कुंवारी मरयेक आमी आस मान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या कुंवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वे
पोराचे नावी येता ताकाचे ओ सर्गी तुका जय जय बापा क्रूस पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडवून देणी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेसपरीचे वांजतस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत फातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची खाखलोत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माया संगती भगवंत दुता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्मेच्या एक पुना सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन सुम्याची खुशी सना जावन ताच्या राजांत आमी सदांच मरये बरी जियोंक सुम्याचो आदार करपा मागून जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दायकुनिया जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुरय पिडेशडेंतली आमकां गुवून कर सैतान दुस्मनार्थ्या पासांतली आमकां निवार कंती बेजारांतली निवार आनी सर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय त्या सुवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमेंत शांती दिन एकवटान सांबाळ
तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोय आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती बाबीनो पळया सुमी जेसू क्रिस्त ताच्या राजांची येवंक ताची खुशी करूंक आमकां फावो करता देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयांत वेमजूंचे म्हाका फावना देवत्रान भलायकी मेळटली तुझो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्घां दिता हांव धन्या जीवन मुझे भेटयता तुका मानभोवची सुफोळचिनी दिल्ल्याक सोम्या हावरुनी समर्पिता खालतेपणी भेटोवन दिता सोम्या मुजी जिनी प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा भगेव धांवकार मरियेचो उडास करून सर्गींचे वेदितेल्या जीवनात आमी वांटो घेतला ते सांवकार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासनाच्या जीवनान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार पैनारा वास्ता एक सूर समकना मोरिये माये उलो मारता कसलीच बिरान म्हाका ये मोरिये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे सोबे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कुसाचे करुळे निरमकां आमचे देवा आमचे दिसपरांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.